गणपतीचें तोंड धांपून कित्याक दवरता जो मेरेन पुजा जायना तो मेरेन? कितें आसा, त्याच्या ठिकाणी चैतन्य आसता. ते चैतन्य जें आसा ते प्राणप्रतिष्ठा केल्या नंतर प्रगट जाता आणि तो त्याचें दर्शन केन्ना घेवप. त्याच्या ठिकाणी आमी लायट फिटींग केली. फिटींग केल्ले लायटीचो उपयोग जायना. ताका कनेक्शन दिल्या नंतर ती लायट जशी आमकां उपयोगाक येता तो पर्यंत नुसते बटन आसतात, टीक टीक आवाज करतात. तशें भगवंताची प्राणप्रतिष्ठा केल्या नंतर त्याच्या ठिकाणी चैतन्य येता आनी चैतन्य आशिल्लें तें जें आसा तें पळोवपाक एक वेगळो हें आसा. म्हणून हाडटा आसतना खंयचीय गोश्ट पळयात, आमी पयलीं फळां सुद्दां आमी देवाक व्हरताले. दाली आसताली नाल्यार परडी आसताली, त्याचेर झाकून व्हरताले. ती आमची एक भारतीय भारतीय संस्कृतीची एक परंपरा आसा. खंयचीय गोश्ट भुरग्याक सुद्दां कशें आमी हाडटा आसतना पळयात, तो भुरगो आसता ताका नाजूक हेच्या पद्दतीन हाडप, म्हणून ताका मागीर झाकून हाडप. आतां पयलीं कपडोच घालताले पूण आतां पेपर घालतात. म्हणजे आतां थोडीशी राहणीमान जीवनमान बदललेलें आसा. इतलोच तेचो उद्देश. तुम्ही पळयतात GNH.